नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं काल गोंय राज्य अमृतकाल शेतकी धोरण 2025चे उक्तावण जालें. ही कार्यावळ पर्वरी मंत्रालयांत जाली. तंत्रगिन्यान, नाविन्य आनी संशोधनात्मक अभ्यासांतल्यान शेती करपाच्या नदरेंतल्यान शेतकारांक उर्बा दिवपाक ही येवजण सरकारान चालीक लायल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार दिली. सेंद्रीय शेती, शेतकार कल्याण बोर्ड चालीक लावप, शेतकी जमीन विकपाक बंदी, गोंयच्या पुरण शेताक पुनर्जीवीत करप, आब मजत गटाक शेती करपाक खासा तरतूद, किसान क्रेडीट कार्डाची मर्यादा वाडप, रानटी जनावरां पासत पिकावळींचें लुकसाण थांबोवपाक उपाय येवजण, एग्रो टुरिझमाक उर्बा दिवप ह्या सारके म्हत्वाचे निर्णय ह्या धोरणा वरवीं राज्य सरकारान घेतल्या अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. हे विशीं नाल्ल, काजू आनी आंब्याची पिकावळ वाडोवपाक संबंदीत केंद्रीय बोर्डाच्या मजतीन गोंयांतूय संबंदीत पिकावळ वाडोवपाच्या नदरेंतल्यान ह्या धोरणा वरवीं निर्णय घेतिल्ल्याची माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. ह्या वेळार शेतकी मंत्री रवी नायक तशेंच गोंय फलोत्पादन महामंडळाचे अध्यक्ष प्रेमेंद्र शेट हाजीर आशिल्ले. गोंयांत ऊसाची पिकावळ घेवपी शेतकारांचे ऊस विकत घेतले. संजीवनी साखर कारखान्या वरवीं केंद्र सरकारान जो दर थारायला ते प्रमाण ऊस विकत घेतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. सरकार फकत ऊस विकत घेतले, मात ऊस पिकावळीची सगळी जबाबदारी शेतकारांची आसतली. ही पिकावळ घेवपाक सरकारा कडल्यान मजत मेळची ना अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. हे विशींची अधिसुचोवणी सरकार कांय दिसांनी जारी करतले अशी माहिती तांणी दिली. तशेंच घाणयारें उदक, न्हयवाळ सैमीक उदकाच्या सुवातो दुशीत करपी मनशांचेर वा आस्थापनांचेर ह्या फुडें सरकार खर कारवाय करून तांकां दंड दितले अशी शिटकावणी मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार दिली. फाटल्या 2.5 वर्सां भितर गोंयांत जाल्ल्या उदरगतीच्या कामांचो नियाळ घेत जाल्यार 2027 जावपी विधानसभा वेंचणुकेंत परतून एक फावट भारतीय जनता पक्षाचे सरकार सत्तेर येतले अशें पंचायत मंत्री मामिन गुदिन्हो हांणी म्हळां. मुरगांव नगरपालिका इमारतीचें उक्तावण केल्या उपरांत सांजे वेळार पालिका सामकार घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. फाटल्या विधानसभा वेंचणुके वेळार मोपा विमानतळ जालो जाल्यार दाबोळेचो विमानतळ बंद पडटलो म्हूण विरोधक बोवाळ मारतालो. आयज मोपा परस दाबोळे विमानतळाचेर प्रवासी येरादारीचें प्रमाण चड आसा अशें मंत्री गुदिन्हो हांणी मुखार म्हळें. वचत थंय उदरगतीची कामां सुरू आशिल्ल्याचें दिश्टी पडटा. हें फकत डबल इंजीन सरकार आशिल्ल्यान शक्य जालां अशें पंचायत मंत्री मामिन गुदिन्हो हांणी म्हळां. मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले थळावे आमदार दाजी साळकार हांणी आपल्या उलोवपांत वास्को मतदारसंघांत 300 कोटींची उदरगतीची कामां सुरू आशिल्ल्याचें सांगतना फुडल्या कांय दिसांनी पुराय वास्को शाराचें वेगळें रूप पळोवपाक मेळटलें अशें म्हळें. माचेर ह्या वेळार नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार आनी हेर पालिका वांगडी हाजीर आशिल्ले. BEMLन काल मंगळारा गोवा शिपयार्ड लिमिटेड वांगडा दर्या प्रकल्प आनी जोड सहकार्य करपा खातीर कबलात केली. ही समजिकायेची कबलात संरक्षण आनी वेवसायीक अनुप्रयोगां खातीर ग्लास फायबर रिइन्फोर्स्ड पॉलिमर GFRP, कंपोझिट पार्ट्स आनी असेंब्ली तशेंच हेर खास दर्या उपकरणांच्या निर्मितीचेर लक्ष केंद्रीत करतले. बंगळुरूंत सुरू आशिल्ल्या एरो इंडिया 2025च्या फाटभुंयेर BEMLचे अध्यक्ष आनी वेवस्थापकीय संचालक शंतनू रॉय आनी GSLचे CMD ब्रजेश कुमार उपाध्याय हांचे मदीं ही समजिकायेची कबलात जाली. उत्तराखंडात सुरू आशिल्ल्या 38व्या राष्ट्रीय खेळां सर्तींत मॉडर्न पेंटाथलॉन खेळा प्रकारांत गोंयान काल आनीक एक रुप्या पदक मेळयलें. बाबू गांवकार, हरिश्चंद्र वेळीप आनी सूरज नोमी वेळीप हांचो आस्पाव आशिल्ल्या गोंयच्या पंगडान टेट्राथलॉन दादल्यांच्या गटांत 2835 गुण मेळोवन रुप्या पदक मेळयलें. हाका लागून मॉडर्न पेंटाथलॉनांत गोंयचें 7वें पदक थारलें. ह्या खेळा प्रकारांत महाराष्ट्रान 3179 गुणांसयत भांगरा पदक जोडलें जाल्यार हरियाणान 2776 गुणांसयत कांस्य पदक मेळयलें. पेडणे म्हाला खातीर मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर हांणी केल्ले यत्न आनी सरकारा कडल्यान मेळपी सहकार्याक लागून मांद्रे आमदार संघातल्या तुये वाठारांत भोउद्देशीय रवींद्र भवन उबारपाची प्रक्रिया सुरू करतले. सगळे तरेच्यो सुविधा उपलब्ध करून कलाकारांच्यो मागण्यो आयकून हांगा रवींद्र भवन उबारपाचे प्रक्रियेची सुरवात करतले अशी गवाय कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी पेडणे इंडोर स्टेडियमाच्या लोकार्पण सुवाळ्या वेळार दिली. पेडणे म्हालांतल्या कलाकारांक तांच्या हक्काची माची उपलब्ध जावची हे खातीर जायत्या वर्सांसावन कलाकार ही मागणी करतात. पेडणे म्हालांत आमदार, मंत्री, खासदार, मुखेलमंत्री दिले, मात हो प्रस्न अजुनूय सुटूंक ना अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.